ह्या जगपणाची तरबेती जोडताना कष्टांचो एक शब्द म्हळ्यार एस्कॉटॉलॉजिकल असो अर्थ समजून घेवंक 6 महिने लागले. आणि आज त्या दस्तावेजांत तसलो एक शब्द वापरला आणि ते जावन आसा अंत्यकाळाचो वा शेवटचो काळ ताचो स्वभाव. तर फादर, पवित्र सभेच्या दैविक स्वभाव आणि मनुष्य स्वभावा विशयांत सोडणं धर्मसभेच्या शेवटींच्या स्वभावाचो अर्थ कितें म्हण सांगयेत गी. सगळ्या धर्मसभेक दावाना पहिला पवित्र जावंक, पूण पवित्रपण ह्या संवसारांत संपूर्ण जायना. ह्या पवित्रपण सर्गार संपूर्ण जाता. ह्या संवसारांत धर्मसभा जावन आसा एक यात्रीक पयणांत आसलेली सभा. सदांच आमी भावार्थाचें जिवीत जियेत हांव, सदांच मुखार वता हांव. आनी देखूनच ह्या संवसाराच्या पवित्र सभेक आमी म्हणटा झुजारी पवित्र सभा, म्हळ्यार मिलिटंट चर्च. म्हळ्यार संवसाराच्या ताळण्या विरोध झुजची, भावार्थाचें जिवीत जिवंक दाखोवची पवित्र सभा. पूण सर्गींची पवित्र सभा जावन धर्मसभा जावन आसा ट्रायम्फंट, म्हळ्यार आमगे जैत्यवंत धर्मसभा जावन आसा. म्हळ्यार थंयसर आमच्या जिविताची संपूर्णकायी आमकां मेळटा. देखून ह्या संवसारांत आसतना आमी सकयल पळयणारे. ह्या संवसारांत कोणी पवित्र म्हण सांगूंक जायना. पवित्र म्हणल्याच्या जिणेंत कितें एक ल्हान अस्कत काय आसता, आनी कितलेय अस्कत मनशाच्या जिवितांत एक कितें बरेंपण आसा. पूण देवाच्या कृपेन आनी धर्मसभेच्या मणयारांच्या आनी लायकांच्या आदारान आमी हे पैण भावार्थाचें पैण जावन बदलूंक शकता. आनी देखून शेवटीच्या काळार ही पवित्र सभा तेचे मिसांव अखेर करता. म्हळ्यार थंयसर आमी देवाक रूप देखताले. हें जावन आसा मिसांव पवित्र सभेचे आमकां देवाची वळख करून दिवची आसा. पावल म्हणटा सांजू हांव म्हणटा आतां आमकां गैरें दिसता, पूण एक दीस थंयसर आमगे देवाक मुखामुखी पळयतलो आनी तेन्ना आमचें जिवीत संपूर्ण जावंक शकता. हो जावन आसा स्वभाव शेवटीच्या काळाचो ह्या पवित्र सभेचो. बरें फादर, जे कानांनी आमी आयकूंक नातले, दोळ्यांनी पळोवंक नातले आनी आमकां जे समजून येतलो एक काळ येवचो आसा आमी मेल्या उपरांत, आनी त्या जिविताकच भोवशा ह्या शेवटीचो काळ वा एस्कॉटॉलॉजिकल टायम वा जिवंतपणाच्या दिसाक आमी पावतल्या हो बरोसो आमकां सक्तांकी आसा. बरें फादर, भोव अर्थावरीत विवरण तुमी दिलें. क्रिस्ती भावार्थाच्या ह्या पैणांत मरयेचो पात्र भोव व्हरतो. कोणें एकल्यान म्हणलें, जर तर मरयेची ससाय ती आमकां नातली तर संवसार येदोळ काबार जातो. आनी खंडीत जावन लोकांचें हें भुक्तीपण मरये थंय पळयतना दिसून येता. तर हें दस्तावेज मरये विशयांत जायती संगती सांगतात. तर ते मरयेचो विशेश गूण कितें ह्या दस्तावेजान सांगला ते मुठव्यान सांगूंक शकतात की फादर? ह्या दस्तावेजांत मरियेक विशेष पात्र आसा. अकरेचो म्हळ्यार 8वो अध्याय मरयेच्या विशयांतच दिल्लो आसा आनी मरयेचे 17 गूण थंय तो दिल्ले आसात. आनी तांकां आपयला की मरी जावन आसा को रिडेम्ट्रिक्स, म्हळ्यार सह सोडवून दारण. आनी भगवंत आम्रोज म्हणटा मरी जावन आसा धर्मसभेचें प्रतिरूप, एक रुपणें. जशें मरयेचें मिसांव जावन आसलें जेजूक संवसाराक दिवचें, तशेंच क्रिस्तांवांचें मिसांव जावन आसा जेजूक संवसाराक दिवचें. जशें मरयेन देवाच्या उतराक पाळो दिलो, हर एका क्रिस्तांवांचें काम जावन आसा देवाचे उतार स्विकार करचें, तें सत मानचें. भावार्था वरवीं मरी जेजूक आपल्या जे जिवितांत स्विकार करूंक शकली. पवित्रपण तिणें जोडलें आनी ह्या पवित्रपणा खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसाराक तिणें भेटोवन दिलो. देखून ती
जेजू सांगाता एक सोडवून दारन तिच्या जिवितांत जें घडटा तें पवित्र सभेच्या जिवितांत घडटा. पवित्र सभेचें एक प्रतिरूप म्हळ्यार तिचें रूप पवित्र सभेंत आमी पळोवया. अशें पवित्र स्नानांत आमी जेजूक स्विकार करता. तशीच मरियेन आपल्या गर्भांत जेजूक स्विकार केलो. हे पवित्र स्नानाचें हें तळें जावन आसा मरियेच्या गर्भ आसल्या बरी. आनी अशें मरी जावंक पावता आमच्या सर्वांची एक आवय. देखून आमी इगर्ज माता म्हणटा. धर्मसभा मात्र न्ही, इगर्ज माता म्हणटा. देखून मरियेक हो वर्तो स्थान हे जनांगाचो उजवाड हे दस्तावेज दिता आनी जायती विवरण ती आसा. आतां दिवंक वेळ सारको पुरतो ना. आमी आयकले फाटल्या जायत्या एपिसोडांनी जनांगाचो उजवाड लुमेन जेन्सियम ह्या दस्तावेजाचेर शिकोवन 4 सवालां 4 जाप्यो आनी अर्थाभरीत ही सवालांक जापी फादर जॉनान आमकां दिल्ली आसा. हर एक परिपत्र जावं दस्तावेज पापसाहेबातावन येवचे मोरये विशयान शिकोवन दिवन थंयसर काबार जाता. तशें हे दस्तावेजी 8व्या अध्यायांत मोरये विशयान शिकोवन दिवन काबार केल्ले आसा. तर ही शिकोवन पळयत आसतना आनी फाटल्या दिसान आमी जी शिकोवन फादर जॉनानच आमकां अध्ययन करून ताच्या विशयांत थोडो उजवाड दिल्लो ती आयकत आसतना म्हाका अशें एक सवाल आयलें की ह्या दस्तावेजांत जावं ह्या वातिकान दुसऱ्या महासभेच्या उरल्या दस्तावेजांत इतली समजवणी इतली ग्रेस्तकाय आटापल्या. ते फाटल्या 60 वर्सान भोव थोडी ती ग्रेस्तकाय आमच्या क्रिस्ती पर्जेक लाभला अशी म्हाका भोगता. तर येदोळी ही ग्रेस्तकाय आमकां सारक्या रितीन पावनासतना रावचें कारण कितें फादर? ही दुसरी वाटिकन महासभा अखेर करच्या वेळार पाप साहेब 6व्या पावलान एक म्हत्वाचें उतार सांगलें. सगळ्यांक सांगलें की आतां आमी जायत्या नवीकरण जायते नवे सांग इंटरप्रिटेशन केला, जायते सुदारण हाडला. पूण फाल्यां कितें तें सुदारण कार्यगत करच्या सुरू करनाका. ते तुमच्या फिरगर्जांनी तुमच्या दियेसीजींत खंयचेंय सुदारण कार्यागत करच्या पयलें लोकांक ताचो अर्थ विवरसूंक जाय. तें कितें म्हळ्यार सांगूंक जाय. नाजाल्यार लोकांक तें समजना. म्हाकाच हे सवालांक जवाब तयार करूंक जाय जाल्यार जायतें अध्ययन करचें पडलें. आनी तें अध्ययन करता आसतना पयलें सेमिनरींत आसतना हांव तें शिकलां. तरी आतां तें पापसाहेबान फ्रांसिसान ह्या 2025 इसवेंत जावच्या जुबले घेवपाक तयार जावन हें अध्ययन करूंक जाय म्हळ्या वेळार हांवें तें सुरू केलें. खरेंच खरी ग्रेस्तकाय तातूंत आसा. पूण आमच्या हर एक फ्रिगेजेंत हें लोकांक शिकोवंक जाय. आनी आमी हे दिल्लो हो आधार तो थोड्यांक पुणी आधाराक पडटलो. जनांगांचो उजवाड आमच्या हर एकल्याच्या वैयक्तीक जिविताचो, कुटुंबा जिविताचो आनी फ्रिगेजेच्या जिविताचो उजवाड जावंक पावतालो म्हण हांव भरवसतां. देव बरें करूं फादर. जुबले व 25 ह्या वर्साक ध्येय वाक्य जावन बरवशाचे यात्रेक जावया म्हणलें ध्येयाकाल जायते अध्ययन चलून आसा आनी दस्तावेजां जावन आसा. एक मूळ भाग हर एका दियेसीजींत आमी अध्ययन करचें. हें आमी इतलेंच अध्ययन केल्लें पावना. फिरगज म्हणटार दियेसीजीच्या म्हणटार विविध म्हणटार हाजें अध्ययनाची गरज आसा. तर हे मुठव्यान भोव सोंप्या उतरांनी आमकां समजणी दिवन समजा सारकें ताचें अर्थ विवरण सांगल्या फादर जॉन रॉड्रिगस होली क्रॉस सेमिनरीचो रेक्टर तुमकां मस्त आनी मस्त देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय सांगता की बरें मागता, देव बरें करूं. तर आनीक ल्हानशे सवाल तुमी पळयतात की